ताचे मागीर सुमिरानीक ब्यास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेच वाचलो त्या नोगरान आनी ते सुवातेर तांकां दोगां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे ह्या पासून पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुणें मळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण लांडग्या म्हणून येमेंड्रे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण सुत्राय धरात भोक्षें वो बुती वो वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच उडकी नाकात खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार हे घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात शांती फाव आसलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवन तरी ना तर तुमची शी परत येतली एकाच घरांत रावन तांगेर आसात ते खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो घरां घरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात ते तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटात ते खायात तुवें ते वायटा घरांत बरें करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात आयज पवित्र सभा बाग्यान तिमोत आनी तीत हांची परब समारंभता हे दोगूय बाग्यान पावलू वरवीं जेदूचे शीस बाग्यान पावलूक तांणी सांगात दिलो देवाची उतर पुरगटो वेता थंयसर होय जेजू आमकांय दोरे केल्याक पाठयता हे गिरेस्तकायेचेर हे संवसाराचेर पातयोन न्हय पूण आपल्याचेर पातयोन आमी देवाची उतर पुरगटूंक आनी पावलां मारूंक आमकां उलो करता तर जेजूचेर पातयोन आमी जेजूक पुरगटुया